आणि त्यांना एक खंय तरी प्रेशर आसतलो की तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान पक्षाक लीड मेळपा जाय. थंयसर निलेश काब्राल जे सध्या सत्तेन आसा तांच्यांनी म्हणलां की ते लीड दितले म्हणून. म्हाका दिसता कुडचडेच्या जनतेन फाटल्या दिसांनी ताजेर जो व्यवहार बीजेपीन खास करून जो केला, जो बीजेपी सांगताली की आमचो परफॉर्मिंग मिनिस्टर ताका देंवयलो. सो हाज्या वयल्यान कुडचडकाराची कितें इज्जत आशिल्ली ही भारतीय जनता पार्टीन म्हाका दिसता दाखयल्ली आसा. आनी ह्या फावट कुडचड्याच अशें न्ही, पूण हे सगळे वाठार काणकोण आसतले, सांगे आसतले, सावड्डे आसतले, शिरोडा, मडकय, फोंडा हे जे भाग जातून काँग्रेस पक्षाक सदांच कमी मतां पडटाली, ह्या फावट थंय मॅक्झिमम वोटिंग जातलें आनी ह्या फावट मॅक्झिमम मतां ही ह्या मतदारसंघांतल्यान आमकां मेळटली. आनी यू विल बी सरप्रायज विथ द फिगर्स. ह्या फावट आमचो कॅन्डिडेट भोव मतान मार्जिनान जिखून येतलो.